आयज आमी तेम वाड्या मुर्जी दर्या देगेर आसात आणि दर्या देगेर दुसऱ्या दिसा सावन हांगासर CRZ विभागाचे उल्लंघन केल्या खातीर बांदकामां मोडपाचे काम सध्या युद्ध पातळीचेर सुरू आसात। हांगल्लो जो जमीनदार आसा त्या जमीनदारान ह्या जे टॅनंट आसात, जे मुणकार आसात, त्या मुणकारांनी घरां बांधली, घराचे काही प्रमाणात विस्तार केलो आणि काही जणांन पर्यटन क्षेत्र असल्या कारणान त्या घरांचे रूपांतर हॉटेल म्हणा किंवा आणि इतर गेस्ट हाऊस असाय प्रकार एखादे 1-2 रूम बांधलेले। त्या भटकारान तांचेर CRZ कडे कागाळ केली आणि ही कागाळ केल्या उपरांत CRZ दखल घेतली। त्या उपरांत NGTन आदेश दिलो, त्याच्या उपरांत उच्च न्यायालयान आदेश दिलो ही बांदकामां मोडपाची। आणि ही बांदकामां जे आमचे थळावे मच्छीमार बांधव आसात तातूंतले 11 मच्छीमार बांधवांनी आपलो घराचो विस्तार जाला, कुटुंबाचो विस्तार जाला म्हणून तांच्यांनी जी जागा आशिल्ली थंय ल्हान ल्हान घरां बांधल्यात आणि वट्ट 23 बांदकामां मोडपाचे काम सध्या उच्च न्यायालयाच्या आदेशानुसार सध्या तेम वाड्या हांगासर सुरू आसा। दुसरे वाटेन ज्या सध्या घराची मोडतोड सुरू आसा तो दिलीप मोर्जे हांणी फाटल्या 4 दिसां पयलीं जो वकील आशिल्लो आणि तो भाटकार आयिल्लो ह्या स्पॉटाचेर थंय ताका मारलो म्हणून ताका बरोच मारबडव केल्ल्या खातीर ताका पुलीस कोठडीन आसा। ताचेर गुन्यांवूय मांद्रे पोलिसांनी नोंद केल्लो आसा। तर दुसरे वाटेन ताचे कडेन ज्या पद्दतीन तो पुलीस कोठडीन आसा आणि हांगासर तेचे घर मोडपाचे सध्या काम व्हडा प्रमाणात सुरू आसा आणि हे खंय तरी थांबपाक जाय अशें थळाव्यांची मागणी आशिल्ली, पूण तशें आयज मेरेन जालें ना। आमी जर पळयता जाल्यार हांगासर तांणी दिलीप मोर्जे आसा तांणी जे त्याचे 97 स्क्वेअर मिटर पुर्वजांचे घर आशिल्ले त्या घरा कडेन तांणी विस्तार केल्लो आणि 1 मजली 2 मजली 3 मजली अशें घर व्हडा प्रमाणात बांदून हॉटेल रूपांतर केला असो त्या जमीन मालकांची दावो आशिल्लो आणि तांणी तशा प्रकारची कागाळ CRZ विभागाकडे केली आणि मागीर हे प्रकरण ग्रीन ट्रिब्युनल आणि उच्च न्यायालयाकडे पावले आणि उच्च न्यायालयान आदेश दिलो की ही बांदकामां मोडून उडोवची। काही जण हाच्या विरोधात म्हणजे न्यायालयान जो निकाल दिला त्याच्या विरोधात आव्हान दिवपाक सुप्रीम कोर्टानय पावले, पूण सुप्रीम कोर्टान तांचे अर्ज डिसमीस केल्ल्या कारणान तांकां आतां न्याय मेळोंक ना। त्या खातीर ही बांदकामां मोडपाचें काम सुरू आसा। पण ह्या वाठारान आमी पळयले, मुर्जीत म्हणनाका, मांद्रे आशवे म्हणनाका, की आमी पळयता पयलीं हरमल वाठारान जी थळाव्यांची घरां आशिल्ली, जे मच्छीमार बांधव आशिल्ले तांची घरां मोडपाचे सध्या काम सुरू जाल्ले। त्या उपरांत मोर्जे जे आमचे थळावे नुस्तेकार आसात तेंची घरां मोडपाक काम सुरू जाला। आमी पळयता ह्या दर्या देगेर व्हडा प्रमाणात जे बिगर गोमंतकीयान हांणी एकच मजली न्हू 2 मजली 3 मजली 4 मजली अशी व्हडली घरां बांधलेली आसात, इमारती बांधलेल्या आसा, हॉटेलां बांधलेली आसा, गेस्ट हाऊसां बांधलेली आसात। ताचेर कित्याक कारवाय जायना? फाटल्या दिसा आमी पळयता सलमान खानाचे एक बांदकाम सुरू आसा, हांगासर शिल्पा शेट्टीचे बांदकाम सुरू आसा, ताचेरूय कागाळ केल्ले, पूण तांचेर कित्याक एक्शनी जायनात? हेरांचेर जे थळावे नागरीक आसा तांचेर कित्याक एक्शन जाता अशें थळाव्यांचे म्हणणे आसा। सरकार दर वेळा ही घरां जी थळाव्यांची घरां आसतली ती घरां आमी वाचयतले अशें सांगत असतात। न्यायालयाचो आदेश सगळ्यांनी पाळलेलो आसा। न्यायालयान जो निकाल दिला त्याचे खातीर ही बांदकामां मोडपाचे सध्या सुरू आसा। पण जर दुसरे वटेन जर विचार केलो, ही घरां मोडपाचो प्रसंग त्या भाटकाराचेर कित्याक येयलो? तो भाटकार आणखी खंय तरी ही जमीन कोणाक तरी दिवपाचो आसा अशी आमकां माहिती मेळ्ळ्या। एका कॅसिनो उद्योगपतीचेर ह्या जमनीचेर लक्ष आशिल्लो आणि पयलीं तशी तांकां जी घरां आसात सध्या मोडपाची आसात त्या भाटकारान त्या थळाव्यांक एक ऑफर दिल्ली की तुमी ही जागा सोडा, तुमकां एके सायडीन खंय तरी घरां बांदून दिता आणि ही पुराय जी जमीन मोकळी जातली ती मोकळी मागीर जमीन एका कॅसिनोक दिवपाचो तांचो उद्देश आशिल्लो अशें थळावे
जे नागरीक आसात तांची काल आमी इंटरव्यू घेतली, ताचेर तांणी स्टेटमेंट दिताना सांगले आमकां भटकारान अशी ऑफर दिल्ली जी आमी आयकोंक ना म्हणून तांणी CRZ कडेन कंप्लेंट केली आनी आमकां हे दीस पळोवचे आयले.